पालिपोनाश्च नमो नमो सर्वोंदारा sacramentam caracea namo namo Jesus Christa unia rupaliponascha namo namo सर्वोंदारा sacramentam caracea सर्गीत सुदेव तू आमका मेळोक रावला देव पोळली पोर तुवें उंड्याचे रूप घेतलाय उंड्या वायनार येवन तू आमचे काण जाताय आमच्या मोगान बरोवन तुका Jesus Christa unia rupaliponascha namo namo सर्वोंदारा sacramentam caracea जिणेचे सुख दुःख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तांबूर सोड आशील हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कुर्बेचे Jesus Christa unia rupaliponascha namo namo सर्वोंदारा sacramentam caracea सरदाव सोम्या जाताव तुझी गोडसाय तुझे संगी रावून विसरताव जिणे कोडसाय सुंदर जाताव आमी घेवन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या namo namo Jesus Christa unia rupaliponascha namo namo सर्वोंदारा sacramentam caracea
जय जय तुका जय हालेलुया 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 तुमचं आमचं रचना तुमचं आमचं पोसना तुमचं आमचं जीवदाता तुमचं आमचे तारण तुमचं आमचे दाय तुमचं आमचे सती समाधान हालेलुया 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 all blessings and glory wisdom and thanksgiving honor power and strength belongs to you O God forever and ever amen पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तू सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवाहून सर्गी तुका जय पवित्र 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 मोगच्या भवनो आणि बहिणीनो देव आमचे सवय आसा ताचे हजरपण आमी बघया देवाचें उतर आमकां सांगता शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया भिये नाकांत थीर रावा आनी सर्वेश्वर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात सर्वेश्वर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा आमचो देव आमचे खातीर झुजता जफनिया प्रवादी सांगता सर्वेश्वर तुजो देव तुजे मोदें आसा जैत दितलो झुजारी तो आपल्या मोगान तुका नवी करतलो तुजे निर्भाग पयस करतलो लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना तुमकां मान आनी किर्ती लाभाशी करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सर्वेश्वर तुजो देव तुजे मोदें आसा प्रेज द लॉर्ड जैत दितलो झुजारी तो आमचो देव आमचे खातीर झुजता आनी आमचें जैत ताचेर आटापून आसा आनी जो कोण ताचेर पातयेता जो कोण ताचेर बरवसता तो केदींच निराशी जावचो ना सलवणी देखचो ना जैत ताका मेळटलें आमचें जैत आमच्या सुमया थंय Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ही सर्व देवाची बसवणी भावार्थान मानून घेवया आमचो देव जावन आसा विश्वासी देव ताच्या विश्वासपणाचेर आमचो विश्वास कंचवया ताचें हजरपण बघया आनी सर्व आमची खंत बेजाराये हुस्को सर्व आमचे कश्ट दूख पिडा आनी समस्ये सर्व आमचे थंय आसचे अडकळी सर्व आमची योजना आमचो फुडार आमची जबाबदारी आमचें कुटाम सोम्याक समर्पण दिवया आनी भावार्थान मानून घेवया आमचो देव आमचे सवे आसा आमचो देव आमचे खातीर झुजता जैत दिवचो झुजारी तो सडवण दिवचो सडवणदार तो
हे सर्व सत आम्ही भवार्थान मानून घेऊया आणि आम्ही मागया. मोगळा जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या सुमिया, ह्या तुज्या हजरपणाक हांव तुका अर्गां दिता. ह्या तुज्या हजरपणा वरवीं तूं म्हजो मोग करताय म्हूण हांव समजता आनी थेर सत म्हणटा. आनी ह्या तुज्या मोगाक हांव तुजो आभार मानता. हांव तुका अर्गां दिता. ह्या तुज्या हजरपणांत आनी ह्या तुज्या मोगांत तूं भोव विश्वासी म्हणलें स्पश्ट जाता. ह्या तुज्या विश्वासपणाक हांव तुका दिन वाचता. मोगळा जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या सुमिया, जशें तूं म्हजे थंय एक जाताय तशें हांवूय तुजे थंय एक जावंक आशेता. सदांच तुज्या हजरपणांत हांव जियोंक आशेता. जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या सुमिया, ये तूं म्हजे थंय. ये तूं म्हज्या काळजांत. ये तूं म्हज्या मनांत. ये तूं म्हज्या आत्म्यांत. ये तूं म्हज्या कुडींत. ये तूं म्हज्या जिणेंत. ये तूं म्हज्या वावरांत. ये म्हज्या कुटुंबांत. ये म्हज्या पयणांत. तुजो संगात हांव सदांच आशेता. तुज्या संगतपणांत मेळटा म्हाका शांती, समाधान. तुज्या संगतपणांत मेळटा म्हाका मोग आनी मैपास. तुज्या संगतपणांत मेळटा म्हाका धैर्य आनी भद्रती. तुज्या संगतपणांत म्हाका लाभता बुजवण आनी बरवसो, प्रोत्साह आनी प्रेरण, सुख आनी संतोष. मोगळा जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या सुमिया, तुमचो म्हजें सर्वस्व. तुमचो म्हाका जाय. तुज्या गोपांत म्हाका घे. म्हाका तुजोच कर्ण घे. जैत दिवचो झुजारी तूं. तुजे थंय म्हाका जैत मेळटा. सडवण दिवचो सडवणदार तूं. तुजे थंय आसा म्हजी सडवण. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. नमान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, नमान तुका जेजू. वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sama
ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 All blessings and glory, wisdom and thanksgiving, honor, power and strength belong to you, O God, forever and ever. Amen. All blessings and glory, wisdom and thanksgiving, honor, power and strength belongs to you, O God, forever and ever. Amen. All blessings and glory, wisdom and thanksgiving, honor, power and strength belongs to you, O God, forever and ever. Amen. Oh Lord Jesus, come and bless each and every one of us. Touch us, Lord, and heal us, Lord. Oh Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. मगच्या भवन आणि बिणीनो आमचो देव आमचो मोग करता ताच्या मोगान तो आमचेर बिरमोत पावता ताच्या मोगान तो आमचेर दया दाखयता ताच्या मोगान तो आमचेर कृपा वयर कृपा वता ताच्या मोगान तो आमची सडवण करता आमकां तो सडवण दिता ताच्या मोगान ताणें आमकां सुटका दिला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कीर्तनगार सांगता सर्वेश्वराच्या विश्वासी मोगा पासोत मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासोत
ताणी सर्वेश्वराक अर्गां दिवंक फावो. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. सर्वेश्वराच्या विश्वासी मोगा पासत मनशां खातीर म्हणजे आमचे खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासत आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. लोकांच्या सभेंत ताणी ताची महिमा वर्णूंक फावो. सर्व लोकां हुजीर देवाची महिमा आमी वर्णूंक जाये. जाणट्याच्या जमतेंत ताची स्तुती करूंक फावो. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, 2 हप्त्या पयलें स्त्रियांच्या क्रिकेट वर्ल्ड कप सेमी फायनल मॅचांत ऑस्ट्रेलिया विरोध सेंचुरी मारून सगळ्या टिमांक मात्र न्हय, सगळ्या देशाकच जैत लाभयल्ल्या जिमिमा रॉड्रिगसान त्या वक्त्या स्टेडियमांत जमलेल्या सर्व लोकां मदें देवाची महिमा वर्णून सांगता, हांव पयल्यान पयलें जेजूक हांव अर्गां दितां. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव थकल्लें, म्हाका पुरासाण भोगतालें, पण ह्या वक्ता सोम्यानंच म्हाका बळ दिलें, सोम्यानंच म्हाका चलोवन व्हेलें. द लॉर्ड कॅरीड मी. आनी तें सांगता, हांव म्हज्या इतल्याक म्हज्या मनांत थीर रावा, सर्वेश्वर तुमचे खातीर झुजतलो, शांत रावा म्हणलें देवाचें उतर सांगून आसलें. आनी जर तर हें जैत लाभलां तर तें जैत देवानंच आमकां फावो केला. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्या ल्हान युवतीचेर आमी देख घेवंक जाये. जें कितें आमच्या जिणेंत जें कितें घडटा, जें कितें विचित्र आमी देखता, जें कितें जैत आमी आपणायता, जें कितें सर्व आमच्या जिणेंत बरेंपण आमकां भोगता, त्या सर्वांक आमी देवाक महिमा दिवंक जाये, देवाक आमी अर्गां पाठोवंक जाय. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. देवच आमकां चलयता, देवच आमकां जैत दिता, देवच आमकां आपल्या उजव्या हातान उखलून धरता, बळ दिता, सकत दिता, जैत दिता. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे संगी आसा, आमचे खातीर तो झुजता, आमचे संगी तो वावरता, आमकां तो जैत दिता, आमकां तो यशस्वी दिता. तर ताणें केल्लें सर्व बरेंपण वाखाणून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाये. तर ह्या घडये थोडो वेळ मौन रावया. आमच्या जिणेंत घडिल्लें ती सर्व बरेंपण, देवान आमकां सर्व बरें केलां, बरेंपणाचो सागर तो. आमी मागल्लें ताणें आमकां दिलां, बरी भलायकी ताणें आमकां फावो केला, आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण ताणें हाडलां. ह्या सर्व बरेंपणाचो आमी थोडो वेळ नियाळ करया, आमच्या मदीक आमी उगडास हाडया. आनी देवाचें हाजीरपण आमचें थंय सदांच आसलें. देवच आमचे खातीर वावुरतलो, देवच आमचे खातीर झुजतालो, देवच आमकां सर्व बरेंपण लाभयतलो. तुमी सर्वांनी म्हजे उपरांत म्हणचे,
म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हजे थंय आसाय तूं म्हजे थंय आसाय तूं म्हाका सांगात दिताय तूं म्हाका सांगात दिताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हज्या बगलेन आसाय तूं म्हाका रक्षण दिताय तूं म्हज्या बगलेन आसाय तूं म्हाका रक्षण दिताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हज्या मुखल्यान आसाय तूं म्हाका वाट दाखयताय तूं म्हज्या मुखल्यान आसाय तूं म्हाका वाट दाखयता म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हज्या फाटल्यान आसाय तूं म्हाका सांबाळून व्हरताय तूं म्हज्या फाटल्यान आसाय तूं म्हाका सांबाळून व्हरताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हज्या पक्षेन आसाय तूं म्हाका जैत दिताय तूं म्हज्या पक्षेन आसाय तूं म्हाका जैत दिताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हजे भितर आसाय तूं म्हाका नव्या जिवान भरताय तूं म्हज्या भितर आसाय तूं म्हाका नव्या जिवान भरताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजी सडवण करताय तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजी सडवण करताय म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तुजो मोग सदांच बळटा तुजो मोग ससनाक तकता तुजो मोग सदांच बाळटा तुजो मोग ससनाक ताकता म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या अर्गां तुका दिनवास तुका अर्गां तुका दिनवास तुका तुज्या विश्वासपणाक आनी तुज्या विश्वासी मोगाक तुज्या विश्वासपणाक आनी तुज्या विश्वासी मोगान Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्व आमी उबे रावया देवाक आमी दिनवासया देवाची गितां आमी गावया ताची स्तुती आमी गावया ताणें केल्लें सर्व बरेंपण वळखून घेवन ताका आमी हे स्तुती गीत गावया गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून स्तुती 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 गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती मोगच्या भवनो आनी भयणीनो सांव पावलो फिलिपिकरांक बरोवन सांगता कसलोच खंत हुस्को धरिनाकांत
हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमच्या जणवायेन आटापोंक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान, तुमची काळजां आनी तुमची मनां जेजू क्रिस्तच्या एकवटांत शाबीत राखतलें. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. तर ह्या घडये कसलोच खंत हुस्को धरिनासता सोम्यांच्या बसवण्यांचेर थेर पातयेवन आमचो भावार्थ सोम्यांचेर खंचोवन सर्व आमची मागणी, सर्व आमची तेसवा, सर्व आमच्या काळजाचे आशा अत्रेग सोम्यांच्या पांयां तळा दवरया. जे कोणी आमचे लागीं मागोवंक विसरला तांचो आमी उगडास काडया. तांची तेसावा आमी मागया, तांच्या तेसावा खातीर आमी मागया. सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणींक, आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्व पिडेस्तांक, आमच्या शेजारा आसल्या सर्व पिडेस्त भावा भयणींक, आमच्या फिरगजेंत आसल्या सर्व पिडेस्त भावा भयणींक, आस्पत्रेंत कश्टार आसल्या पासत सर्वांचेर आमी देवाची दया मागया. देव आपल्या काकुळतीन तांकां आपडोवन दी आनी गूण करून दी म्हूण आमी मागया. सत्य समस्यांत आसल्या सर्व लोकांक सोम्याच्या पांया तळा आमी दवरया. ते सर्व समस्ये परिहार जावं दी. कामाच्या सोदण्यार आसलेल्यांक बरें काम मेळोवंक, भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागून आसल्या भुरग्यांचे देणे लाभोवंक, सैरीक सोदून आसलेल्यांक बरे जिन्य संगातीन मेळोवंक, निराशी मनांक सर्वांक बरवशान बरोवंक, भुरग्यांक बरो फुडार, युवजणांक बरो फुडार, तांकां सर्व वावर करतल्यांक तांच्या वावरांत शांती समाधान, आमच्या कुटुंबांत जे कोण परगांवांत आसात तांकां सर्वांक शाबीत राखोवंक आनी सांबाळूंक, जे कोण विजा खातीर राखून आसा तांकां विजा बेगीनच मेळोवंक, जे कोण भायल्या गांवांक वचूंक प्रयत्न करनासा तांचे प्रयत्न सफळ जावंक आनी तांकां जाय अशें सर्व काम मेळोवंक आनी सर्व अडकळी पयस जावंक मागया. आमी सर्व आमच्या राजकीय मुखेली पासत, सर्व आमच्या धर्मीक मुखेली पासत, जे खंयच्या गांवांनी चुनावण चलोवन आसा त्या सर्व गांवांक, त्या सर्व मुखेल्यांक, त्या सर्व लोकांक सोम्यांक समर्पण दिवया. एक जगतो मुखेली ताणें विंचोवंक बरेंपण त्या गांवांत येवंक आमी मागया. मागया आमी आमचेच मन परिवर्तन जावंक, बरेपणान आमी बरोवंक, बोगसणें आमी दिवंक, शांती समाधानान आमी जियोवंक, बरवशाची व्यक्ती आमी जावंक. ही सर्व त्या सवानी मागणी आमी सोम्याच्या पांया तळा दवरता आसतना सोम्याचे आशिर्वाद आमी मागोवंक आयते जावया. सोम्याचे आशिर्वाद आम्हा हर एकल्यांचेर, हांगासर जमलेल्या आम्हा हर एकल्यांचेर आनी जे कोण हांगासर हजर जावंक तांकां साध्य जावंक ना तांच्या सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबादारांचेर, आमच्या आवय बापायंचेर, आमच्या भावा भयणींचेर, आमच्या सैर्यादाऱ्यांचेर, आमच्या शेजामारांचेर, आमच्या रेथेरे मंदिराचेर, आमच्या ह्या फ्रायरीचेर, आमच्या फ्रायरींत वस्ती करच्या सर्व याजकांचेर, प्रायस्त याजकांचेर आनी जे कोण याजक आनी मनियारी आमच्या आस्पत्रेंत आसात, चिकित्सा घेवन आसात तांकांय बरी भलायकी फावो जावंक आनी सर्व मिशनरी खातीर आमी मागया. सर्व आमच्या दानी खातीर आमी मागया.
सर्वांकी देव आशीर्वादित करून दे. प्रार्थूया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको. तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. Padre Pio Bapa, प्रकाश मुरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा, सलच्या कामी देखी तुझ्या आसीसीचे ते गरबोड वाटे विधेयपणाचो पर्व सडलोय. फ्रांसीस सांस्कृतान जियेव सदा कोर्साचो कुरो चडलोय. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा, सलच्या कामी देखील तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वावोन देवाची वळख दिली. मागण्या प्राजितांची चूक वेगून शांतीचे हातीर जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा, सलच्या कामी देखील तुझ्या. सांपियो आम्हा पासो विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसांचे खातीर देवा, तुवें कापुचीन याजक सांपाद्रे पियोक तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग्य फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें हांव अत्रे गोवन मागतां ही कृपा दया कर.
आणि चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेवंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सदां आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां, सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळाचें कर. सर्व आमची त्या सभा आनी मागणी आमी सुमया मुखार दवरया. सांपाद्रे पियो लागीं विनंती करया. एक भयणीन मागोंक विचारला, बऱ्या भलायकी बसोवंक, कांदोक गूण जावंक, शुगर कंट्रोलार येवंक, आनी तशेंच आनी एका भयणीन मागोंक विचारला, सेज समरा शांती समाधानेन जियोंक. एकलो भक्तीक मागोन आसा जिणे परिवर्तना खातीर अमल पिवणें तावन सुटका लाभोवंक, भावा भयणी मदें शांती समाधानान जियोंक. एक भयणी मागून आसा एक बऱ्या भलायकी बसोत, पाटी दूख गूण जावंक, कुटुंबांत माया मोग वस्ती करूंक, तशेंच एकल्याचें चिंतलें काम बऱ्या तरान जावंक आमी मागया. तशेंच आनीक भयण मागून आसा बऱ्या भलायकी बसोत, तशेंच जागेचें रेजिस्ट्रेशन जावंक, जागो सेल जावंक. तशेंच मागया आमी प्रत्येक जावन एका भयणी बसोत गर्भांत आसच्या आपल्या बाळाक बरी भलायकेवंत भुरगें फावो जावंक. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नवे मागता, तें म्हाका फावो कर. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय, सतत हांव तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजी उतरां सराशिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वाईटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझेर हांव पातयेता. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा कश्टांतल्यान थंय दया दाखय नासतना रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भाग्य पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुझी आणि आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोभी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमान राणिये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता आनी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या खुणांत आसता. अस्कार सोन आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोभी आमकारी मरिये. सांजोजे जेजूच्या पसक्या बापा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो कुलदेन सांपियो आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो कष्टान वरान थिरसन सांबाळलेल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो फ्रांसिस असिसीच्या पाटला उदरा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो कापुचीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो सोम्यांच्या पाशवांच्या घयाने नेटयलेल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो येवकरिस्तते भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासून विनंती. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांतर बापाची काकुळत दाखयल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श आम्हा पासून विनंती. सांपियो मागण्यांत थिरसन सांबाळलेल्या आम्हा पासून विनंती. सांपियो तुझ्या शांतीपणान खालतो सरल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो आत्म्याच्या बचावे खातीर वावरल्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांक भलायकीच्या दायजा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या भरवशा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर. सांपियो आमा पासो विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थोया. ये देवा तुझ्या सेवका सांपियो समर्पित जिणेका पावणे दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आणि भगवंत फ्रांसिस असिसीच्या शेतांत क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत थिरसणेन रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी भर म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फंको आनी तुमची दया करूं. सर्वेश्वर तुमी सांपियोचे दवरले भक्त मानून घेवन आणि तुमची मागणी फळादीक करो. आणि सर्व पदेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. सर्पण करता
मिसाक ते सवय हे प्रिय आसात. मलगड्यांच्या सर्व आत्म्या पासोत मिसिता प्रमिळा डिसोजा कुटुंबां देवादीन जाल्ल्यां पासोत मिसिता जेकब लोबो आनी तशेंच सांत आंतोनीच्या मनाक अर्गा आमी सांदिता जेकब लोबो. रॉबर्ट वेगसाच्या जल्मा दिसा संदर्भी अर्गा आमी सांदिता डेल्फिन वेगस. देवादीन जाल्ल्या जोस्फीन नरोना पासोत कुटुंबां देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासोत मिसिता लुइजा रॉड्रिगस. कुटुंबां देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासोत मिसिता फेल्सी मेनेजस. वैयक्तीक गरजां पासोत शेल्डन डिसोजाच्या वैयक्तीक गरजां पासोत मिसिता शैला डिसोजा. देवादीन जाल्ल्या ग्रेगरी पासोत आनी कुटुंबां देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासोत. देवादीन जाल्ल्या फादर J.M. डिसोजा पासोत. देवादीन जाल्ल्या संतन पायस पासोत. देवादीन जाल्ल्या फ्रांसीस आनी मर्सिन डिसोजा पासोत ही सर्व मिसां दिता. ऑरलँड जॅनेट फेर्नांडीस अर्गा आमी सांदिता एकलो भक्तीक. कुटुंबां देवादीन जाल्ल्या पासोत आनी सर्व गरजेवंतांच्या आत्म्या पासोत मिसिता आवरे पिंटो आनी कुटाम. सांपाद्रे पियोच्या मनाक अर्गा आमी सांदिता रोनाल्ड मॉली कुएलो. सांपाद्रे पियोच्या मनाक अर्गा आमी सांदिता कॅथरीन डिसिल्वा. देवादीन जाल्ल्या चार्ल्स आनी फ्लोरीन कॅसलिना पासोत आनी तशेंच देवादीन जाल्ल्या जॉन आनी बेनेडिक्टा रिगो पासोत मिसिता एडविन कॅसलिनो. कुटुंबां देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासोत आनी तशेंच देवादीन जाल्ल्या स्टॅनी पिंटो पासोत मिसिता फेल्सी पिंटो आनी कुटाम. अर्गा आमी सांदिता फ्लावी डिकोस्टा. ह्या तेसवां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या कसकी तेसवां खातीर मागोवंक ह्या मिसा वेळी आमी उगडास दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी बेनिनो आज भाग्यवंत जोसेफाचो फेस्त वा स्मरण आमी आचरण करता. तो जावन आसलो एकलो धर्माध्यक्ष आनी तशेंच रक्त साक्षी जावन आसा. सर्व लोकांक जे कोण पवित्र सभेत हांवन विंगड जाल्ले तांकां सर्वांक म्हणजे हेर क्रिस्ती पंगडाच्यांक पवित्र सभेतय एकवटोवंक ताणें दिल्लें मिसांव वावरो खंडीत जावन मेसूंचो जावन आसा आनी त्या पासूनच हेर ताचे ते मोसरान ताचो जीव काडटात. सोम्या खातीर ताचो जीवच तो समर्पण दिता. सोम्या ते सर्वांक एकवटीत करच्या पासून त्या देखून ताचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना प्रत्येक जावन आमी मागया आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावोंक पवित्र सभेतय आमी सर्व एकवटीत रावोंक. सर्व आमचीं पदकां वळखून घेवन आमी सर्व संगता म्हणया. हांव पदकी सर्पदेरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तनान विसरून वायट आदरून आनी बरें विसरून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेन सदां समकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. So
प्रार्थूया. बापा, तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन भगवान जोसेफान आपल्या शेळयापास आपलो जीव दिलो. तुझे पवित्र सभेन त्याच आत्म्याची पदवी अजूनही दाखोवंक आनी आमी आमच्या भावा भयणी पासो जीव दिवंक फाटीं सरना जावच्याक आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान शक्तिवंत कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनां. जणवयेच्या पुस्तकांतलें वाचप. लोकांच्या जम्याचेर अधिकार चलयतल्यानो आनी आपणाकाल जायतीं राष्ट्रां आसात म्हूण गर्वान भरलेल्यानो आयका. कित्याक तुमची पदवी तुमकां सर्वेस्परान दिल्या आनी तुमचें रायपण महोन्नतान दिलां. तोच तुमच्या करण्यांची परिक्षा करतलो आनी तुमच्या योजनांची तपासणी करतलो. तुमी ताच्या राजाचे सेवक, पूण तुमी प्रामाणीकपणान न्याय निर्णय करूंक ना आनी कायदो पाळूंक ना. देवाचे कुशे प्रमाणे तुमी चलोवंक नात, देखून तो अवचित आनी भिरांकूळ रितीन तुमकां शिक्षा लावंक येतलो. कित्याक उंच स्थानार आसलेल्यांची कठीण झडटी जातली. ल्हानविकांक दयाळायन बोगसाणें मेळटलें, पूण बळवंतांची कठिणायन परिक्षा जातली. कित्याक सगळ्यांचो धनी कोणाकच भियेना आनी वटपणाची तो परवा करिना. कित्याक ल्हानांक तशें व्हडांक ताणेंच केल्यान आनी सगळ्यांक एकेच तरान तो सांबाळटा. पूण पदवेदारांची कठीण झडटी आसतली, देखून फुडाऱ्यानो तुमी जणवाय शिकच्याक आनी पातां करिना जावच्याक हांव आतां उलयतां तीं उतरां तुमचे खातीर सांगलेलीं म्हूण वळखून घेया. कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणी सांबाळटात तांकां देव पवित्र करतलो आनी त्यो शिकलेल्यांक तातूंत आसरो मेळटलो. देखून म्हज्या उतरांक आशेवन रावा, तांचो अत्रेक करा आनी तुमकां शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवा आनी प्रितुमेची झडटी कर. देवा आनी प्रितुमेची झडटी कर. दुबल्या दत्त्यांची आनी अनाथाची आकाराका. कष्टतल्यांक आनी गरजेवंतांक सांबाळ दरा. अस्कत्यांक आनी गरिबांक सोडया. नश्टाच्या पासांतली तांकां निवारा. देवा आनी प्रितुमेची झडटी कर. तुम्ही देव, तुम्ही समेस महोन्नत देवाची भुरगीं. अशें हांवें तुमकां म्हणलें, तरी हेरो मनशा परी तुमी मोरतेल्या. खंयच्याय कुंवरा परी तुमी सकला पोरतल्या. देवा आनी प्रितुमेची झडटी कर. देवा आनी प्रितुमेची झडटी कर. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. सरगडी थानी देवाक अर्गां दिया.
ख्रिस्ता जेजूच्या एकवटान असलेल्या तुमचे तावन हेंच देव विसरता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ जेजू जेरुसलेमांक वचूंक म्हण समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लक्षल्यान समकातलो. तो एक हळ्ळेंत रिकतना 10 जण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. तांकां पळयवन जेजून म्हळें, वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेतां वेतां ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळयवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळांत सरपडून ताचो उपकार बावडोवंक लागलो. तो एक समारियागार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जण नितळ जाल्ले न्हयवे? हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगांवां शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धरून चल. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हाची सुवार्ता आम्हा हर एकल्यांक दिनवाशी काळजाचे जावंक आपोवणें दिता. जो कोण दिनवाशे काळजान अर्गां पाठयता तो जावन आसा जणवायेन भरलेलो जाणटो मनीस. जणवाये खंयच्यात आटापून आसा. जणवाये देवाची खरी वळोवक घेतल्यांत आनी देवाक अर्गां दिवच्यांत आटापून आसा. आयच्या सुवातेंत आमी पळयता 10 जण कोडकार जेजूची काकुळट मागतात. देवाची दया ते मागतात. जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. आनी हांगासर ताणें हे मागणें केल्लेंच जेजू तांकां आपोणना. बगार तो तांकां फर्मायता. कितें म्हूण तो फर्मायता? तो सांगता, वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. जर तर आमी त्या कोडकाराच्या जाग्यार आसल्या तर आमी कितें करता आसल्यावो? वा कितें प्रती जाप दिता आसल्यावो? आमी सांगता आसल्या कोण ना. याजकांक दाखोवचें जाल्यार तूं कित्याक? याजकां थंय आमकां आमी वचचें तर तुजे लागीं आमी कित्याक मागचें आसलें? तुका बरें करूंक जायना गे. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, खंय जावन जें कितें जेजू तांकां फरमायता तांचेर तीं त्या उतराचेर ते पातयेतात. आनी खंय जावन पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता, जर तर कोडेची पिडा आसा तर ताणें गूण जायचे म्हण थंयसर परगड जायचे तर ताणें एका याजका लागीं वचूंक आसलें. आनी त्या देखून जेजू तांकां सांगता, वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. हांगासर ह्या उतरांनी कितें तो सांगता गे म्हळ्यार तो तांकां फकत फरमायना, बगार तो सांगता तुमी येदोळूच नितळ जाल्यात. आतां जें कितें रिती रिवाजा प्रमाणे तुमी याजकांक वचूंक दाखोवन आसा तें देवाचें उतर, थंयसर नियम शास्त्र तुमकां सांगता त्या प्रमाणे तुमी याजका लागीं वचा म्हूण थंयसर जेजू तांकां सांगता. आनी खंय जावन
तुमी वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया म्हणलें तें उतर ते भावार्थान मानून घेतात आनी ते आपणाकच तांच्या जिणेंत परिवर्तन जावचें तें पळयतात. ते सर्व गूण जातात, नितळ जातात. उपरांत मगच्या भवानो आनी भयणीनो हांगासर ह्या वचपांत आमी कितें पळयता? एकलो मात्र समार्यागार, त्या समार्या गांवचो एकलो कोडकार मात्र थंयसर जेजू सरशी तो पाटी येता. कित्या पासून तो, कित्या खातीर तो जेजू थंय येता? जेजून ताका सांगलें तुमी वचा आनी तुमी याजकांक दाखया म्हणून सांगलें. आनी हांगासर तो समार्यागार एका परगांवांत तो आसलो. परगांव दुसऱ्या गांवचो तो जावन आसलो, परके मनीस तो जावन आसलो. आनी थंयसर ताका समार्यांत याजक म्हणलें नातलें आनी ताका याजक कोण जावंक पावलो? याजक जेजूक तो याजक म्हण मानता. आनी त्या देखून तो जेजू सरशी येता. म्हणजे जेजूची खरी वळख तो धरता. जेजू एक खरो याजक म्हण तो मानता. आनी त्या देखून जेजू सरशी तो येता आनी थंयसर ताच्या पांयांक सर पडोवन ताका तो उपकार बावडता. मगच्या भवानो आनी भयणीनो, याजका लागीं कोडकारांनी गेल्ल्या वेळार थंयसर याजकान कितें करूंक जाय आसलें? याजकान थंयसर 2 सुकणीं ताणें भेटोवंक आसले. ते 2 सुकण्यांत एक सुकण्याचें रगत थंयसर हें करन तें रगत तांचेर कोडकारांचेर थंयसर शिंपडोवन त्या रगतांत ते नितळ जाले म्हण सांगून थंयसर परगट करूंक आसलें. मगच्या भवानो आनी भयणीनो, आमी कोणाच्या रगतान नितळ जाल्या? सुकण्यांच्या रगतान, मनजातीच्या रगतान वा जेजूच्या रगतान? आमी नितळ जाल्या जेजूच्या रगतान. ताणें भेटयलेलें तें बलिदान, तें खुर्साचें बलिदान, त्या रगतांत तावन आमी सर्व आमच्या पातकांत ताणें आमकां नितळ केला, आमकां धुवन नितळ केला, पवित्र केला. तर मगच्या भवानो आनी भयणीनो, हें येवकरिस्तीक बलिदान जावन आसा, दिनवासनेचें बलिदान. आनी त्या देखून आमी जेजू थंय हांगासर येता. जेजू एक खरो याजक म्हण आमी भावार्थान मानता. आनी जेजून भेटयलेल्या त्या बलिदानाक ताणें आमकां नितळ केला म्हण आमी ताका दिनवासनेचें हें बलिदान भेटोवंक जेजूनच आमकां फरमायला. आनी ह्या बलिदानांत आमी सर्व वांटेली जाता आसतना आमी उगडास दवरया. जशें जेजून कोडकारांक नितळ केलें तशें आम्हा हर एकल्यांकय ताणें नितळ केला ताच्याच पवित्र रगतान. त्या देखून आमी देवाक अर्गां पाठोवंक जाय. देवान आमचे खातीर दया दाखयली मात्र न्हय, ताणें ताचें जिवीतच आमचे खातीर भेटोवन दिलें. आनी ह्या मारिफात आमी देवाक अर्गां दिल्ल्या मारिफात हें दिनवासनेचें बलिदान भेटयल्ल्या वरवीं आमी कितें जावंक पावता? आमकां जेजू सांगता, त्या एका कोडकाराक सांगलें तीं उतरां, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तसलो व्हरतो भावार्थ आमचो जावं दी. जेजूची खरी वळख आमी धरया, जणवायेन आमी भरया आनी जणवायेन देवाची वळख आमी धरून देवाक सदांच आमी अर्गां दिवया. उपकार बावडचे म्हळ्यार देणें लाभलें म्हण उपकार बावडचें न्हय, पूण तें देणें आमकां कोणा तावन फावो जालें त्या देण्याच्या दाताराक आमी अर्गां दिवचें. आनी ही जावन आसा खरी जणवाये. त्या देखून मगच्या भवानो आनी भयणीनो, देण्यांचो दातार जावन आसा देवा बापाक आमी भेटोवचें तें बलिदान, हें दिनवासनेचें बलिदान भेटोवंक आमी आयते जावया. आनी हर एका संगतेनी आमी देवाक अर्गां पाठोवया. सांत पावलोन सांगल्या प्रमाणे सर्व घडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन हेंच देव विसारता, हेंच देवाक मानवता. आमेन. सोम्या जीवन मोचे
जीवन होची जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वच म्हजें ह्या व्हडल्या वायणा सरी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मांडून घेव. कणमोळ्या बापा, आमच्या देण्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या भवार्थान भगेभोवन तुजो जफताक रगत वारोवन साक्षी दिल्या त्याच भवार्थांत आमकां थीर कर. अशी आमच्या काळार जेजूक आमी गवाय दिवंक फावो ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदरा आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोसेफा तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असतकायेन ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवात सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें वुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ने खराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारावतलें. हे म्हज्या वगडासा करात.
भावार्थाचो घट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेत सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरक हे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पीठ पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची एकाकुळत करे. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा समेत तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अमकार मरिये देवाचे मै संगाती, भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. सम्यान केल्लें सर्व बरेंपण नियाळून प्रत्येक जावन ताणें आमचेर दया दाखयला. ताच्या रक्तान आमकां नितळ केला, पवित्र केला. ताच्या पवित्र बलिदाना वरवीं ताणें आमची सडवण केला. ह्या वर्त्या देण्या खातीर अर्गां पाठोवन जेजून शिकयलेलें तें मागणें दिनवाशी काळजान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गेंचे बागांनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान उत्तरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतींच पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. सम्यांची शांती सदांकाल तुमची सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सर्व सभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत म्हाका सस्त्यांच्या जिवितो सांबाळ. म्हज्या काळजादारार भितर येवका शेतान, मोगान तुज्या म्हजे काळीज बरो, सोम्या तूं लालेता. जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन ये जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन फावना म्हाका तरी सोम्या येताय, काळजान म्हज्या रावताय. काकूळ तुजी म्हजेर भरपूर वतून म्हाका तूं सांबाळताय. जेजू म्हजे दये शांती तुजी हाडून ये जेजू म्हजे दये कृपा देणी घेवन प्रार्थया. मोगाळ बापा, या सर्गेच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां घटाय आनी थेर दिता त्या मोगाच्या आत्म्यान भर. अशें भाग्यवान जोसेफाच्या पावलांनी चलोवन पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन खर्चूंक फावो, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून या क्रिस्ताच्या संतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. हुंड्याचेर आशिर्वाद. सुम्यांचे नावे आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सुम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी आमची बोग तुजेशी पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. मोगळा बापा, आमचेर तुवें सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन वतल्या सर्व कुरपे देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजतात आनी मनशांक दादोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या वुंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वुंडे स्विकार करतल्या आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बरी भलायकी, घटाय आनी पोशण मेळो. हे स्विकार केले आमच्या जिवनांतली सर्व पिडा शिडा गूण जावं. हे मागणें आमी भोवतीर भावार्थान आनी सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन मागता.
ख्रिस्ता आमच्या सोम्या जेजूचे नावे. आमेन. पाद्री पियो बापा आयल्या तुझे लागी, आमच्याक तुझी मजत आमच्या सर्गसानी. पाद्री पियो बापा आयल्या तुझे लागी, आमच्याक तुझी मजत आमच्या सर्गसानी. आनंद पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, तुमके आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. जेजूक्ती मानवाली, पाच गायचे जोंताचे तुझ्या कुडीर कसले. साधी चिडी तुझी जेजूक्ती मानवाली, पाच गायचे जोंताचे तुझ्या कुडीर कसले. आनंद पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, कुमके आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. आनंद पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, कुमके आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. पाद्री पियो बापा आयल्या तुझे लागी, आमच्या तुझी मजत आमच्या सर्गसानी. पाद्री पियो बापा आयल्या तुझे लागी, आमच्या तुझी मजत आमच्या सर्गसानी. आनंद पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, तुमकी आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. आनंद पुरी सांगता पाद्री पियो बापा, तुमके आमच्या तुये बोलो मागच्या वेळा. San Padre Pio, आम्हापासून विनंती कर, बघेवरून कुर्साचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव. आमेन.